आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सात माझ्याबरोबर आमची शिवोलीचे आमदार दिलेला लोगो, आमचे उत्तर गोयची महिला मोर्चाची अध्यक्षा निहारिका मांद्रेकर, उषा नागवेकर, रोशनी नाईक, हांव तुमचे सगळ्यांचे आजच्या पत्रकार परिषदेक स्वागत करतो. आणि सगळ्यांक खबर आसा की देशभर ज्या तरेन 16-17 असे 2 दीस पार्लमेंटा भितर सरकारान 3 बिलां हाडिल्लीं. ताच्या भितर एक बील रिजर्वेशन फॉर वुमन्स, 33% रिजर्वेशन हे बिला भितर, आणि इनक्रीज इन द सीट, कारण आज पार्लमेंटा भितर 543 सीट आसा ते 850 सीट करप. ताच्या भितर 815 सीट जे आसा ते स्टेटीक आणि 35 सीट ते युनियन टेरिटरीज. आणि डिलिमिटेशन, कारण दर 15 वर्सांनंतर सगळी वेगवेगळ्यो ज्यो आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती सगळी एका मतदारसंघात चड मतदार आसतात, दुसरे कडेन कमी आसा, ते इक्वलायज करपाक लागून डिलिमिटेशन अशी 3 बिलां पार्लमेंटा भितर हाडली. ताच्या भितर द कॉन्स्टिट्युशन 131st अमेंडमेंट बील 2026, द डिलिमिटेशन बील 2026 and the Union Territories Law Amendment Bill 2026. ही दोन्ही बिलां एक, कारण ते स्टेटीक लागून वेगळे डिलिमिटेशन बील हाडचें पडटा, आणि युनियन टेरिटरीज जे आसा कारण ते गवर्न बाय अदर रुल्स, आणि त्यामुळे दिल्ली, पुडुचेरी आणि जम्मू काश्मीर तांकां लागून एक वेगळे अमेंडमेंट बील जे डिलिमिटेशन बील अशी 3 बिलां हाडली. त्या बिलांचेर पार्लमेंटा भितर बऱ्या तरेची चर्चाय जाली. सुरवात माननीय आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ताचेर उलयले, आणि तांच्यांनी सांगलें की आमकां हातूंतल्यान राजकारण करपाचें ना आनी मताचें राजकारण करपाचें ना, आनी प्रामाणीक भावना आसा की आमकां हे अमेंडमेंट जे बील जे आमी हाडटात हे बील आमकां पास करूंक जाय, जेणे करून आमच्यो महिला भगिनी ज्यो आसात देशभर तांकां 33% रिजर्वेशन हे बाय 2029च्या निवडणुकीक मेळपाक जाय. तेचेर सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीनी आपापलें उलोवपूय केलें, बऱ्याच जाणांनी क्रिटिसायज केलें, कारण तांचो एजेंडा वेगळो आशिल्लो. जे जे कितें उलयलें तेचे उत्तरां आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी हांच्यांनी वेवस्थीतपणे उलयले. आदले राती 1:30 पर्यंत पार्लमेंट चल्लेलें, म्हणजे जेका उलोवपाक जाय तो पूर्णपणे अधिकार उलोवपाचोय तांकां दिलो. पूण हें सगळें करून सुद्दां फायनली तांचो एक एजेंडा वेगळो आशिल्लो, आनी हें बील जेन्ना वोटिंगेक हाडलें त्या वेळाचेर 278 वर्सीस 211, म्हणजे भारतीय जनता पार्टी आनी अलायन्स जे आसात आमचे NDA अलायन्स हांच्या हातूंतल्यान 278 मतां पडलीं. आणि ऑपोजिशन जे आसात काँग्रेस आणि बाकीचे त्यांचे अलायन्स पार्टनर्स, कम्युनिस्ट पार्टी आसत, समाजवादी पार्टी आसत, TMC आसत आणि DMK आसत, ह्या सगळ्यांनी अगेन्स्ट वोटिंग केलें, आणि बील जें आसा तें बील डिफीट जालें. कारण तें बील जर पास जातलें, कारण अमेंडमेंट जेन्ना आमी कॉन्स्टिट्युशना भितर करतात हे 131st अमेंडमेंट आशिल्लें, आनी त्या वेळाचेर 2/3 मेजॉरिटी जाय पडटा. त्यामुळे 2/3 मेजॉरिटी नासल्या कारणान हें बील भायर पडलें. अधिकार मेळचो तो अधिकार हांचे हे धोरणाक लागून ऑपोजिशनाचे ते मेळपाक थोडोसो हें जालो, आनी आमचे देशभरा भितर एक नाराजीचो सूर ह्या संदर्भात महिला भितर खास करून, कारण 50% ऑफ द पॉप्युलेशन जे आसा हें महिला आसा, आनी म्हणून मोदीजीचें एक प्रामाणीक मत आशिल्लें की तांकां एक रिजर्वेशन मेळूं जाय. आनी हें बील करता आसतना बाय 2023 हे बील जेन्ना पार्लमेंटान रिजर्वेशनाचें बील हाडलें, ह्या बिलाक त्या वेळाचेर सगळ्यांनी समर्थन दिलें, कारण 2024 निवडणुका आशिल्ल्यो, आनी तांकां लक्षांत आयलें की सपोर्ट केलो नासत जाल्यार हें बील आमकां बुमरँग जातलें अशें तांकां तेन्ना दिसतालें. आनी म्हणून तांच्यांनी आज जेंच्यांनी ओपोज केलो तेंच्यांनी त्या वेळार सपोर्ट केलो. पण भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे अलायन्स आमची त्या वेळाचेर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आशिल्ली, म्हणजे 2/3 मेजॉरिटी आमची जाताली, कारण आमचे कडेन 303 खासदार हे स्वताचे आशिल्ले. आणि त्यामुळे काँग्रेस जी आसा केवळ प्रॉमिस करता, फटींगपणाचे प्रॉमिस, आणि आमी पळयत आयिल्ले आसात की प्रत्येक वेळाचेर प्रॉमिस करप आनी फटोवप. ऑपॉर्च्युनिटी जी कशी आसा ही कशी घेवप हें जर कोणा कडल्यान शिकप जाल्यार तें काँग्रेसी कडल्यान म्हाका दिसता. आनी म्हणून तांच्यांनी बिलाक ऑपोज करता आसतना वेगवेगळी क्रिटिसिजम जें आसा तें सरकाराचेर केलें, पण त्या प्रत्येक क्रिटिसिजमाक उत्तर दिवपाचें काम आमच्या नेत्यांनी पार्लमेंटा भितर केलें. आतां तुमी पळयलें आसत जाल्यार डबल स्टँडर्ड कशी 2010 जेन्ना तें बील आयिल्लें त्या वेळाचेर सोनिया गांधीन सपोर्ट केलो, पण ते तेंच्यांनी टॅक्टीकफुली
एका वजान पास केलें दुसऱ्या वजान पास करना, कारण तांकां बेसिकली दिवपूच ना, लोकांक दाखोवप की आमी तुका दिवपाक शकतात. 2026 जे बील आयलें तें राहुल गांधीन ज्या तरेन ताका अपोज केलो आनी ज्या तरेची भाशा म्हणजे ते जे उलयता ते पार्लिमेंटा भितर, त्यामुळे लोकांक सबंद देशांतल्या लोकांनी टीव्हीचेर ते लायव्ह पळयल्लें आसा आनी आज लोक मूर्ख नात, लोकांक सगळें समजता. राजकारणा पेक्षा लोक हे खूब हुशार आसात आनी त्यामुळे लोकांक तेंचें डबल स्टँडर्ड कितें आसा हें लोकांक लक्षांत आयिल्लें आसा. आतां जेंच्यांनी अपोज केलो तेंच्यांनी जर पळयलें आसत जाल्यार TMC आसत, DMK आसत, समाजवादी पार्टी आसत, हे सगळे जे आसात हे रिजनल पार्टीज आपल्या स्टेटी भितर उलयता आसतना महिलांच्या संदर्भात महिला सशक्तीकरण जावंक जाय, महिला एम्पावर्ड जावपाक जाय अशा तरेची भाशणबाजी हे आपल्या स्टेटींनी करतात. पण पार्लिमेंटान जेन्ना बील पास जावपाचें आसा अशा वेळाचेर हेच लोक ताका अपोज करपाचें काम करतात आनी म्हणून तेंच्या तकलेन आसात. आनी म्हणून गेल्या 60 वर्सां ते डिलिमिटेशन म्हणजे सिटां वाडोवपाकूच शकले ना, कारण जेन्ना 543 सीट्स म्हणल्यार त्या वेळाचेर देशाचें पॉप्युलेशन हे 70 कोटी आशिल्लें. आज आमचें 140 कोटी पॉप्युलेशन जालें. म्हणजे 543 कांय मतदारसंघ जे आसात ताचे भितर 19 लाख 30 लाख अशे वोटर आसात पार्लिमेंटाचे. आनी त्यामुळे ते एक बेस्ट संदी आशिल्ली की ह्या संदीचो सगळ्या देशभरांतल्या लोकांक फायदो मेळचो, महिलांक रिजर्वेशन मेळचें हो एक पार्ट जालो. आनी त्यामुळे 307 सीट वाडपाचे म्हणजे 543 वयल्यान 850 जेन्ना सीट जातात ताचोच अर्थ 307 सीट जे वाडपाचे त्याच्या भितर आज युवा जे आमचे भुरगे महिला आसत किंवा पुरुश आसत त्या युवा यंगस्टरांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाची पार्लिमेंटा भितर म्हणून हो प्रयत्न आशिल्लो. आनी त्यामुळे ह्या प्रयत्नाक खो घालपाचें काम ह्या काँग्रेस डबल स्टँडर्ड जे आसात हांच्यांनी केल्लो आसा. आनी म्हणून 2023च्या नंतर हे आज जर बील हाडून नाशिल्लें आनी हे जर पास जालें जाल्यारच तें 2029 जनरल इलेक्शन जें जातलें ताका ताचो फायदो जावपाक शकपाचो. पण ते कारण आज सेन्सस चालू आसा आनी एट अ टायम सेन्ससा बरोबर डिलिमिटेशन प्रोसेस किंवा इनक्रीज इन द सीट्स हें जावपाक शकपाचें, ताचो फायदो स्टेटी भितरूय जावपाचो. म्हणजे स्टेटींनी ज्यो सीट आसात, कारण हें बील जें आसलें तें केवळ लोकसभा अशें न्ही, लोकसभा आनी स्टेट असेंब्ली ह्या दोनूय हातूंतल्यान डिलिमिटेशनूय करप आनी 33% रिजर्वेशन दिवप हें ताचे वयल्यान ताचो एक फायदो आशिल्लो, ताचो एक पर्पज आशिल्लो. आज ऑपोजिशनान हें बील डिफीट करपाचो प्रयत्न केलो, डिफीट केलें बील. पण हातूंतल्यान कितें जालें, एक ताचो हें जालो की वुमन भायर महिलांक जें आरक्षण मेळपाचें बाय 2029 हें आरक्षण आज जावपाक शकना, तें डिले जालें. हातूंतल्यान स्टेटीक लॉस जालो, कारण प्रत्येक स्टेटीक 50% सीट जे आसा ते वाडपाचे ते खंय तरी खो घालपाचें काम त्या काँग्रेसान तांच्यांनी केलें. यूथ आनी महिला किंवा आमचे युवा जे आसात तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाची, कारण आनीक एडिशनल 307 सीट वाडपाचे तांकांय ते मेळूंक शकचें ना. आनी हातूंतल्यान ओवरऑल जर पळयलें आसत की डेमोक्रेसीक आमच्या लोक 543चेरूच, कारण कितें आसा एक 40-30 लाखाचे जेन्ना मतदारसंघ आसतात अशा वेळाचेर सगळोच लोक प्रतिनिधी सगळ्यांक जस्टीस दिवपाक शकना, कारण जाता कशें की पावपूच जायना. आमचें गोंय धाकटें आसा, आमच्या हांगासर आमी एवरेज एक 30-25-30 हजार वोटर आसात, सो आमचो आमदार मेळपाक शकता. पण बाकीच्या राज्यां भितर 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख अशे वोटर असेंब्लीक आसात, 20 लाख, 30 लाख अशे वोटर हे पार्लिमेंटाक आसतात. त्यामुळे लोक प्रतिनिधी कडेन संपर्क जो आसा हो संपर्क वेवस्थीत जायना. म्हणूनच तर सरकाराक दिसतालें, मोदीजीक दिसतालें की आमी लोकांक जस्टीस दिवपाक जाय, आनी म्हणून हो तांचो प्रयत्न आशिल्लो. पण तो हांच्यांनी खो घालपाचें काम तांच्यांनी केल्लें आसा.